नमस्कार, प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. पर्रीकार सरकाराचो मंत्रिमंडळ विस्तार आयतारा, सोपूतविधी सुवाळो राजभवनाचेर. विस्तारीत मंत्रिमंडळाची पयली बसका बुधवारा. मुख्यमंत्री म्हणटा विस्तार आनी खातें वांटपाचो कसलोच दबाव ना. गोंयचे भांगर विकपी वेवसायीक शुक्रारा सावन बेमुजत संपार. भांगराची दुकानां बेमुजत बंद. केंद्र सरकारान भांगराचेर लायिल्ल्या वेगवेगळ्या अतिरिक्त करांचो देशभरांतले भांगर विकपी करतात निशेध. गोंयच्या लोकायुक्त विधेयकाक 15 भितर मेळटली राष्ट्रपतीची मान्यताय. मुख्यमंत्री पर्रीकारान उक्तायलो विश्वास. मुख्यमंत्री म्हणटा लोकपाल विधेयकाचो गोंयच्या लोकायुक्ता कडेन कांयच ना संबंद. चोडणा गावणा 24 वरां चोरांनी फोडली 3 घरां. चडशी घरां बंद, फामिली आसतात भायर. फाटल्या 15 सावन चोरांचो सुळसुळाट. पुलिसांनी बंदोबस्त करचो म्हणून चोडणकार देंवले रस्त्यार. आनी चर्चिल ब्रदर्साक चिराग युनायटेडाक मारून I लिगांत मेळ्ळी दुसरी सुवात. I league वस्तादपण जोडपा खातीर चर्चिलाक मेळ्ळो नीट. उपारान केल्ल्या हॅट्रिकीच्या नेटार चर्चिलाचे मोठे जैत. आता खबर विस्तारान. पर्रीकार सरकाराचो मंत्रिमंडळ विस्तार आयतारा 8 तारखेर राजभवनाचेर जातलो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान बिरेस्तारा मिडियाच्या प्रस्नाक जाप दितना ही गजाल उलोवन दाखयली. विस्तारीत मंत्रिमंडळाची पयली बसका बुधवारा 11 तारखेर जातली. मात ह्या मंत्रिमंडळात मुख्यमंत्री धरून 11 मंत्री आसतले काय 12 हे पर्रीकारान स्पश्ट केल्लें ना. मुख्यमंत्री म्हणटा मंत्रिमंडळ विस्तार आनी खातें वांटपाचो आपल्याचेर कसलोच दबाव ना. 8 तारखेर काही पेपरांनी प्रेशरा बी तसलें कांय ना. कोणें म्हाका प्रेशरायज करूं ना. प्रॉब्लेम आहा की आमचो गव्हर्नर हो एडिशनल चार्ज आसल्यामुळे I have to ultimately fit things within his schedule. He has a job in Maharashtra also. ताका कन्विनियंट आहा तें विचारचें पडटा आनी तें थरोवचें पडटलें. म्हाका स्वताक विचारशी वस्तू there is no need of a full time governor for any state. In fact one governor can handle 3 or 4. I have had no obstruction so far. Wherever I want clearances, I have sent it by to his office. They have sent it by fax. He has signed, and within 1 hour I have received the clearances. So today technology is so progressed that approvals, normal approvals, but swearing in cannot be delegated or sent by fax. So that only that much depends on the actual presence of the government. Raj Bhavan arrest करतले swearing in. हां, हय. राजभवन कॅबिनेट बुधवारा न्हय, अरावंड 4 or 5 4:30 सुमार. अजून थरोवन ना खरेंच. म्हणजे म्हाका कितें हांव जरी final decision in mind, I have to consult my colleagues also न्ही. सो तें करपाक म्हाका टायम मेळूंक ना. तुमीच पळयता कितें परिस्थिती आसा. So maybe by tomorrow I will, tomorrow is a holiday, so थोडो टायम मेळटलो. शेनवारा सांगता तुमकां जाय जाल्यार. शेनवाराच सांगता तुमकां चड करून, नाल्यार आयतारा सांगता. गोंयचे भांगर विकपी वेवसायीक शुक्रारा सावन बेमुजत संपार वचपाचे आसात. शुक्रारा सावन भांगराची दुकानां बंद आसतलीं. केंद्र सरकारान भांगराचेर लायिल्लो एक्सायज कर, वाडयल्ली कस्टम ड्युटी आनी 2 लाखां वयर भांगर विकतें घेतल्यार पॅन कार्ड दाखोवपाची अट ह्या सारकेल्या गजालींक देशभरांतल्यान भांगर विकपी वेवसायीक विरोध करतात. गोल्ड डिलर्स असोसिएशनान आतां बेमुजत बंदाचो निर्णय घेतला. केंद्र सरकारान भांगरावेलो टॅक्स वाडयल्ल्यान गोंयांतले गोल्ड डिलर्स सामके बेजार जाल्यात. हो कर फाटीं घेवचो म्हूण गोल्ड डिलर्सांनी आंदोलन चालू केला. फाटल्या सप्तकांत 3 दीस सगळीं दुकानां बंद दवरिल्लीं. केंद्र सरकारान सुमार 4% कर वाडयला. हो टॅक्स लागू केल्यार सामान्य मनशाक भांगर विकत घेवप परवडचें ना अशें गोल्ड डिलर्स म्हणटात. We are planning to have a total bandh from 6, that is Friday. That will be an indefinite strike. For this, the jewelers and the goldsmith all are supporting this cause. So we request all the jewelers to shut down all their premises, and it should be a very silent protest. Indian delegation has been asked by finance minister to come and meet them personally on 6th. So we are waiting for a positive reply on 6th, and suppose we don't get a positive reply, the GJF, which is the India body, is going to announce a indefinite bandh throughout India. And we are also planning to have a massive rally in Mumbai, that's on 7th, and a massive rally also in Delhi, that's on 10th. We are also getting support from the chambers of India, which has promised us to keep India bandh on 24th. So we are doing our best and we request the finance minister to roll back the taxes. नवे टॅक्स लागू केल्यार हेर देशां परस भारतांत भांगर 4% म्हारग जातलें, त्या खातीर हो टॅक्स फाटीं घेवचो अशी तांची मागणी आसा. सरकाराचो निशेध करपा खातीर गोल्ड डिलर्सांनी फाटल्या सप्तकांत 3 दीस दुकानां बंद दवरिल्लीं. मात सरकारान तांच्या आंदोलनाची दखल घेवंक नाशिल्ल्यान आतां बेमुजत बंद पाळपाचें थारायलां. प्रुडंट मिडिया खातीर आमचे खबराकार समीर भट आनी जेसन सुवारीस. गोंयच्या लोकायुक्त विधेयकाक 15 भितर राष्ट्रपतीची मान्यताय मेळटली असो विश्वास मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान उक्तायला. केंद्रीय खात्यांनी कांय गजालींचें गोंय सरकारा कडच्यान स्पश्टीकरण मागिल्लें, तांच्यो जापो रोखड्योच दितले. स्वता मुख्य सचीव ही प्रक्रिया पळयता. लोकपाल विधेयकाचो सध्या तरी गोंयच्या विधेयका कडेन कांयच संबंद ना अशें तांणी मिडियाच्या एका प्रस्नाक जाप दितना स्पश्ट केलें. Give me some time. I am following it up. Chief Secretary is on the job. Resident Commissioner हे आमची थंयची मनीस फॉलोअप करता. So maybe another 15 days we should get. लोकपाला कडेन क्लॅश जाता ना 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 खंयच्या तरी एका डिपार्टमेंटान बरयलां की हे लोकायुक्तांनी करपाची गरज आहा काय म्हणून. Lokpal takes care of it. Lokpal takes care it when the act becomes a bill न्हय. Till then what? Till then I have Lokayukta. Tomorrow central always sir. हय रे, तेच सांगता. That is what तुका सारको कळून ना विशय. तो कितें म्हणटा आतां रोखडेच जातलें म्हणून, तें रोखडेच जावपाचें ना. तांचें आडकलां बील आनी तांचें आडकून उरतलें. ते लोकपाल जालें की आमचें लोकायुक्त would come under that. Possibly wherever the clash is there that supersedes central act, supersedes the local act wherever clash is there. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव.